शुक्रारा हा फुडारी अमित पालेकार हाणें चिंबलांत आशिल्ल्या उर्फान मुलाच्या शाळेक बेकायदेशीर शाळा म्हणिल्लें. तशेंच ताका बेकायदेशीरपणान शाळा चलोवपा खातीर सरकार मजत करता अशें ताणें मुखार म्हणिल्लें. शेनवारा हुस्न सहारा शाळेचे वेवस्थापक आशिश भट हांणी हे आरोप फटीचे आसात म्हूण पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. ताणें दिल्ले म्हायती प्रमाण आमच्या कडेन शाळा चलोवपा खातीर सगळ्यो कायदेशीर परवानगी आसा. अमित पालेकार ज्या शाळेक तेंको दिता ते शाळेंतल्यान ताणें वेंचणुके वेळार आपलो प्रचार चलयल्लो. राजकारण कशें करपाक जाय हाचो ताणें विचार करपाची गरज आशिल्ली. एका राष्ट्रीय पांवड्यावेल्या वयल्या पक्षाच्या फुडाऱ्यान सकयल्या थळावेलें राजकारण करप सारकें न्हय अशें आशिश भट पत्रकारां कडेन उलयलें. डायरेक्टरांत मेळपाचें कारण म्हणल्यार चिंबला इंदिरा नगरान एक जडीट स्कूल म्हणून आसा. देर आर अबाउट 488 स्टुडंट्स आर स्टडींग देर. बीजेपीचो जो स्पोक्स पर्सन आसा उर्फान मुल्ला हॅज बीन रनिंग वन इलिगली स्कूल इज अप टू प्रायमरी सेक्शन आनी मागीर यू वॉज रनिंग हायर सेकेंडरी सेक्शन इलिगली. काल एक व्हिडियो व्हायरल जाला तातून जो आप पार्टीचो मुख्यमंत्री फेस आशिल्लो अमित पालेकर हाणें आमचे एक सहारा स्कुलाचेर भरपूर एलिगेशन घाल्ले आसा. आनी काल ते व्हिडियोत तो ते जदीद उर्दू हायस्कूल आनी इंग्लीश हायस्कुलाचो चॅरमॅन जो आसा रशीद बदळापूर ताचे वांगडा तो राविल्लो आसा थंय. तातूंत तो म्हणटालो की आमचे हांगा आमचे स्कुलाचे भरपूर कितें कितें इल्लिगल आसा म्हणून ताका हांव सांगपाक सोदतां की तूं कितें जें सांगलां पळय तें सगळें बोगस आनी फॉल्स आसा. आमचे कडेन सगळें परमिशन आसा, रेकॉग्निशन आसा, सगळें आसा, सगळें आमकां एज्युकेशन डिपार्टमेंटान दिल्लें आसा. तें तूं सांगपाचें हांगा मिडियाचेर येवन सांगपाची गरज ना. म्हाका दिसता खंय तरी जें रॉंग चल्लां तें बंद जावपाक जाय. त्या खातीर आमी हें मेमोरँडम केलां डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन वी हॅव ऑल्सो रिटन टू डेप्युटी टाउन क्लिनर हू हॅज इश्यूड द परमिशन रेजिडेंशियल बिल्डिंगेन परमिशन घेवन स्कुलां बांदप आनी अरेर बी हांकां तो सांगता ताका दिशिल्लें तांचे बरोबर कोण आसचें ना म्हणून आमी तांकां पूर्ण सपोर्ट दिल्लो आसा. नॉट ओन्ली एज अ आम आदमी पार्टी इज लिडर बट ऑल्सो एज अ लॉयर एन्ड एन्टायर सगळें आमी केल्लें आसा. पंचायतीकय आमी सांगलां की हे जे लायसन्स इश्यू जाला ते रेजिडेंशियल बिल्डींग आसा तें स्कूल दिवचें न्ही. तूं जे स्कुलाक जे सपोर्ट दिता पळय उर्दू जदीद उर्दू हायस्कूल आनी इंग्लीश हायस्कूल तुका हांव सांगपाक सोदतां की तुजो जो सपोर्ट आसा पळय तो ताजो कारण एकूच की तुवें इलेक्शना टायमार न्ही त्या स्कुलांतल्यान तुजी सगळ्यो कॅम्पेनी चलयल्या ते सगळ्या लोकांक खबर आसा. ते तूं सांगपाची गरज ना. आयज हांव तुका इतलें सांगपाक सोदतां की तूं इतले चीप लेवला वचपाची गरज नाशिल्ली. तूं एक व्हडले नॅशनल पार्टीचो तूं कन्वेनर तुवें विचार करपाक जाय आशिल्लो की पॉलिटिक्स कशें करपाचें आसता कितें तें ह्या लेवलाची पॉलिटिक्स तुवें करप न्ही. In spite of the fact that a minority run school, it is a school which is helping minorities or and all the people in that particular Indira Nagar community. 300 meter ache residential permission given, residential gharak permission given, plot which is not even subdivided, it's a part of a larger plot, taka ECP-n permission dila te residential ghar bandpa. Residential ghar bandta astana school kashe bandla room karun tatur itar benches ghatlya and without taking permission. काल ताणें थंय बोर्ड लायला स्कुलाचो. तूं उर्फान मुल्लाचें नांव यूज करता. हांव तुका इतलें सांगपाक सोदतां की उर्फान मुल्ला लागून मायनॉरिटीक भरपूर आदार मेळिल्लो आसा. तो मायनॉरिटीचो आतां सामको ब्रँड एम्बेसेडर जाल्लो आसा. तूं तें सांगपाची गरज ना. ताजे नांवाची तुवें तें वाट लावपाची तुवें तुवें चलयलां पळय तें तुवें थांबय. आनी तूं उर्दू जदीद उर्दू हायस्कूल आनी इंग्लीश हायस्कुलाची तुका हांव हेंय सांगपाक सोदतां की तांचो जो एनरोलमेंट आसा ते कितें धाडटा ते पळोवपाची गरज थंय पळोवपाची गरज आसा. तांचो रिजल्ट थंय अनावन्स जाल्लो आसा. 10, 11 आनी 13 भुरगे ते दाखोवन थंय गोवर्मेंटा कडेन परमिशन घेतात, रिकॉग्निशन घेतात आनी ताचेर ते त्या आदाराचेर ते टिचरी सगळे रिक्रूट करतात. हो जो तुवें एनरोलमेंट म्हणिल्लो आसा पळय 448 आयज तुवें सांगपाची गरज आसा की वो 10, 11 आनी 13 भुरगे घेवन तूं कशी परमिशन घेता आनी कशी स्कूल चलयता ते. आनी तूं 3 किलोमिटराचें तें कंडिशन जें सांगता पळय तें 3 किलोमिटराच्या कंडिशनाचेर हांव सांगता की तें जदीद उर्दू हायस्कूल आनी इंग्लीश हायस्कूल हे एकूच बिल्डींगे चलता मरे. ताचेर तुजें कितें ताचेर तूं कांयच उलयना. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.